दानियेल प्रवादेच्या पुस्तकांतले वाचप. अजरिया उज्यामध्ये उबो रावलो आनी ताणें अशें प्रार्थना केलें, तुज्या नांवा खातीर आमकां सदांकाल सांडी नाका, तुजो करार रद्द करी नाका, तुज्या इश्ट अब्राहमा खातीर, तुज्या सेवका इसका खातीर, तुज्या भक्ता इस्रायेला खातीर तुजी काकुळत आमची वयली काडी नाका. मळबाच्या नेकेत्रा सारकी आनी दर्या वेळेचे रेवे सारकी अगणीत संतत तुवें तांकां बासायल्ली. सोम्या, आमी आतां सगळ्या राष्ट्रा प्रास ल्हान जाल्यां. आमच्या पातकांक लागून सगळे पृथ्वे वयर आज लोक आमची बेपरवा करता. ह्या काळार आमकां कोणूच फुडारी ना, प्रवादी ना, राय ना, होम ना, यज्ञ ना, अन्न बली ना, दूंप ना. तुजे मुखार प्रथम फळां भेटूंक आनी तुजी कुरपा जोडून घेवंक जागो ना. तरी दुखेस्त काळजान आनी खालत्या मनान आमी येता. आमचो स्विकार कर. बकऱ्यांच्या आनी पाडयांच्या वा हजारांच्या हजार पुष्ट शेळयांच्या होम बलिया भाशेन आज आमचे बलिदान तुका मानो. सगळ्या काळजान तुजो पाटलाव करूंक आमकां निर्मी, कित्याक तुजेर विश्वास दवरता ती केदींच लजेक पडची नात. आतां आमी सगळ्या काळजान तुजो पाटलाव करता, तुजी भिरांत धरता आनी तुजे मुखामळ सत्ता. आमकां लजेक पडोवंक दिनाका, बगर तुजे दुलबायेन आनी तुजे व्हड काकुळतीन आमकां चलय. देवाचे उतार हे. देखून दिसरा तुजेर हांव विश्वास दवरून आसा. तुजे काकुळतीचो उगडास कर सर्वेस्परा. उगडास कर सर्वेस्परा. सर्वेता तुवें दाखयलेले केदींच विसरू नाका. पुर्विल्ल्या काळाचो तुजो म्हज्या तरणाटपणाच्या काळार केल्ल्या पातकांचो उगडास धरिनाका. तुज्या निरंतरी मोगान आनी बरेपणान सरिसा तूं म्हजो उगडास कर. तुजे काकुळतीचो उगडास कर सर्वेस्पर बरो आनी आपल्या उतराक सुकनात. वाट सुटलेल्या तो सारके वाटेर हाडता. खालत्यांक सताच्या मार्गान तो चलून व्हरता. दुबळ्या धाकट्यांक आपलो वाटो तो दाखयता. तुजे काकुळतीचो उगडास कर
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सवे आसो मातेवा प्रमाणे जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या तवळ पेद्रोन जेसू सरशी येवन विचारलें, सोम्या म्हजो भाव म्हजेर सूख करीत आसा जाल्यार कितले पावटी हांवें ताका बक्षीस जाय? 7 पावटी गे. जेसून ताका जाप दिली, 7 पावटी न्हय, बगार 70 पावटी. सर्गेचे राज अशें म्हणयेत, एक रायान एक पावटी आपल्या साकरा लागचे लेख घेवंक कुशिबेली. लेख घेवंक धरलें तितलेंच कोरोडांनी ताका देबें आसलेल्या एकल्याक ताच्या मुखार हाडलो. पूण फारीक करूंक ताच्या लागीं कांयच नातुलें देखून ताका ताच्या बायल्या भुरग्यांक आनी ताचे म्हूण आसलेलें सकड विकूंक जाय म्हूण ताच्या धन्यांची हुकूम जाली. तवळ तो साकर धन्यांच्या पांयां पडून, म्हाका थोडी पुरसोत दी आनी तुजें सगळें हांव फारीक करतां म्हणून परत लागलो. धनी साकराचेर मोवाळ्ळो आनी ताचें रीण माफी करन ताका वचूंक सोडलो. पूण हो साकर भायर गेलो तितलोच मेळ्ळो ताका ताचो एक सांगाती साकर. ताणें हाका 100 रुपये देबें आसलें. हाणें ताका धरून उबो केलो आनी ताचो गळो चिरडून म्हणलें, म्हाका देबें आसा तें आतांच फारीक कर. पूण तो सांगाती साकर ताच्या पांयां पडून, म्हाका थोडी पुरसोत दी आनी तुजें सगळें हांव फारीक करता म्हणून परत लागलो. पूण हो साकर आयकना जालो. मात्र न्हय, ताणें रीण फारीक करीसर ताका हाणें बंदेंत दवरयल्लो. घडयली संगत पळोवन हेर साकरांक भोवसर दुखलें आनी जाल्ली सगळी गजाल तांणी येवन आपल्या धन्यांक कळयली. तवळ धन्यान त्या साकराक आपणा हुजेर आपोवंक लावन म्हळें, नसत्या साकरा, तुवें म्हजे लागीं परतलें देखून हांवें तुका सगळें रीण माफी केलें. तर हांवें तुजी दया केल्ले बरी, तुवें तुज्या सांगाती साकराची दया करी जाय आसली न्हय. धनी इतलो रागान पेटलो की आपणाक देबें आसलेलें तें सगळें फारीक करता म्हणसर त्या साकराक ताणें कसब्याच्या अधीन केलो. आनी तुमी हर एकलो तुमच्या बाबाक काळजांतान बक्षिनांत जाल्यार तुमचो सर्गेचो बाप तुमकांय तशेंच करतलो. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता क्रिस्तांतय प्रितीच्या बाबांनो आनी भयणींनो, प्राचिताचो काळ हांवें दोळूस प्रस्तावनान सांगलें. आमकां देवाक चड लागीं जावचो काळ जावन तो आमी जियोंक आपोवणें आसा. देवाक चड लागीं जावचें म्हळ्यार हांवें म्हणलें आमी देवा बरीं जावचें. आनी आयचे सुवार्थेंत आमी पळयता देवाचो एक शगून आमी आमचो घेवंक आमकां आपोवणें आसा. आनी हो शगून आमी आमचो घेता आसतना आमी देवाक चड लागीं जाता आनी देवा सारकी आमी जाता. आनी तो देवाचो शगून आसा ताचे तें आसची ती काकुळट ह्या ताणें आमकां दाखोवचें तें बोगसाणें. आनी ह्या सगळे सुवार्थेचो सारांश अखेरीच्या वाक्यांनी आमकां दिल्लो आसा. जर आमचें बोगसाणें देवाक ह्या देवाच्या बोगसाण्या बरी जायना जाल्यार आमचें बोगसाणें देवाच्या बोगसाण्या बरी जायना जाल्यार देवाचें तें बोगसाणें आमकां मेळना. ती सत्राय हांगासर आमकां आसा. त्या देखून देवाचें संपूर्ण बोगसाणें आमकां मेळचें जाल्यार आमचें बोगसाणें देवा बरी संपूर्ण जावंक जाय. त्या देखून मोकळ भावन आनी भयणीनो, हो जावन आसा संदेश आयचे सुवार्थेचो. हे दिशेन ही सुवार्ता कशी फुडें वता त्या विशीं आमी
गुमान देवया ही सुवार्ता अशी आरंभ जाता. थंयसर आसा पेद्रो आनी तो जेजू सरशी येता आनी म्हणटा म्हजे विरोध सूक कोण एकलो कर्ण आसा जाल्यार हांवें ताका कितले फावटी बक्षियत. हे सवाल तो खंयच्या संदर्भार जेजूक विचारता गे म्हळ्यार हाच्या की सुरवेर जेजून एक शिकोवन दिल्ली आसा आनी ती शिकोवन कितें गे म्हळ्यार थंयसर तो जेजू म्हणटा कोणी तुमचे मदें सूख आदारता जाल्यार तुवें कितें करूंक जाय, तुवें ताका वैयक्तीक वचून मेळोवन ताचें सूख तुवें ताका दाखोवन दी जाय आनी ताका तुवें फाटीं हाडी जाय. आनी तो तुका आयकना जाल्यार दोग या तेग साक्षींक या एक या दोग साक्षींक आपोवन व्हरून तुवें ताज्या सांगता वसा जाय आनी ताका ताचें सूख दाखोवन दिवन ताचें सूख सारकी करूंक तुवें प्रयत्न करीत जाय. ताकाय तो आयकना जाल्यार तुवें कितें करीत जाय ती संगत पवित्र सभेक तुवें कळयत जाय. आनी असल्या संदर्भार पेद्रो जेजू लागीं कितें विचारता की म्हळ्यार अशें हांवें कितले फावटी करीत जाय, ह्या भावाक हांवें कितले फावटी ताचें सूख दाखोवन दिवन ताका बक्षीस जाय. आनी तो जाप दिवंक प्रयत्न करता आनी म्हणटा 7 फावटी गी 7 फावटी गी म्हणून तो विचारता. पेद्रो लेकार मोगाळ बाबान बेनिनो 7 फावटी बक्षूंचे म्हळ्यार ताणें चिंतलें ताणें ती ताणें तें दाखोवचें बक्षाणें वर्तें बक्षाणें म्हणून ताणें दाखोवपें जाल्लें वर्तें बक्षाणें म्हळ्यार तितलें 7 फावटी बक्षूंचें. ताका एक कारण आसा कित्याक तो 7 फावटी बक्षिल्यार पुरो गे म्हणूंक कित्याक म्हळ्यार आमी उत्पत्ती पुस्तकाक गेल्या जाल्यार थंयसर 4थ्या अवस्वरांत कायना विशांत उलोवन देव अशें म्हणटा. तो कितें म्हणटा की म्हळ्यार जर कायना विरोध कोणी करीत कितेंय करीत जाल्यार या कायनाक कोणी वायट करीत जाल्यार हांव ताचे लागचें 7 फावटी फारीकपण काण घेतलो म्हणून 7 फावटी फारीकपण काण घेतलो म्हणून थंयसर देव सांगता. आनी त्या देखून 7 फावटी म्हळ्यार तें वर्तें उंचलें. त्या देखून पेद्रोय ह्याच अर्थान कितें म्हणटा की म्हळ्यार थंयसर फारीकपणा विशांत आसा आनी हांगासर पेद्रो काकुळटी विशांत उलोवन म्हणटा हांवें 7 फावटी बक्षिल्यार पुरो गे म्हणून. आनी त्या उपरांत जेजू कितें म्हणटा गे म्हळ्यार तो म्हणटा 7 फावटी न्हय 7चे 70 फावटी तुवें बक्षूंक जाय. 7चे 70 फावटी म्हळ्यार कितलें जाता 70 into 7 या 70 जा 7 490 फावटी 70 into 70 तशें जाता आनी 7चे 70 फावटी या 70 into 7 490 टायम्स या 490 टायम्स बक्षीचे म्हणून तो म्हणटा. तशें म्हळ्यार खाली 490 फावटी मात बक्षूंचे न्हय बदलाक जेजू म्हणटा आमी आमच्या बक्षाण्यांक गड आसूंक नजो, आमच्या बक्षाण्यांक मीठ आसूंक नजो. कित्याक आमच्या बक्षाण्यांक गड आसूंक नजो, कित्याक आमच्या बक्षाण्यांक मीठ आसूंक नजो, कित्याक म्हळ्यार मोगाळ भावान बेनिनो एक सिंपल रिजन कित्याक म्हळ्यार देवाच्या बक्षाण्यांक गड ना, देवाच्या बक्षाण्यांक मीठ ना, देवान दाखोवचे काकुळतीकी मीठ ना गड ना. आनी त्या देखून नॅचरली स्वाभाविक जावन आमच्याय बक्षाण्यांक गड आसूंक नजो, आमच्याय बक्षाण्यांक मीठ आसूंक नजो म्हणून जेजू आमकां शिकयता. आनी हे सत शिकोवच्या खातीर थंयसर तो एक ओपार आमच्या दोळ्या मुखार दवरता आनी ती ओपार जावन आसा कितें म्हळ्यार बक्षिनांतलेल्या साकराची ओपार. आनी हे ओपारींत आजचो एक अंश तुमच्या समोर हांव दवरता. हांगासर एकलो राय आसा आनी तो कितें करता की म्हळ्यार ताच्या साकराचे लेख वसूल करूंक या लेख फारीक करूंक तो पळयता.
आनी पळयत आसतना कितें जाता एकलो साकोर येता आनी ताका कितले देवें रायाक दिवंक बाकी आसलें गे म्हळ्यार 10,000 तालेंतां. कोंकणींत तर्जुमो करता आसतना कितें बरयलां थंयसर करोडांनी म्हणून बरयलां न्ही गे, करोडांनी म्हळ्यार व्हडलो एमावंट. आमकां करोडा विशयान चिंतूंक जायना पडना न्ही गे, करोडा विशयान चिंतूंक जायना, करोडांनी. त्या देखून पूण आमी इंग्लिशाक गेल्या जाल्यार या दुसऱ्या भाशेक आमी गेल्या जाल्यार ग्रेकाक आमी गेल्या जाल्यार थंयसर उपयोग केल्लो शब्द आसा या कितलो एमावंट म्हणून थंयसर सांगलेलें आसा. कितें गे म्हळ्यार 10,000 तालेंतां. कितलीं तालेंतां? 10,000 तालेंतां. तालेंतां म्हळ्यार भांगाराचें कॉयन, भांगाराचें कॉयन. आतां तुमकां कळीत आसा भांगाराक कितलें मोल जालां गे म्हणून. त्या देखून भांगाराचें कॉयन. आतां एक तालेंत म्हळ्यार कितलें? आमकां 10,000 तालेंतां म्हणटा आसतना तितलें समजना, पूण एक तालेंत कितलें म्हणून सांगल्यार आमकां इल्लेशें समजता. तें कितें म्हळ्यार एक तालेंत म्हळ्यार 6,000 दिनारी. 6,000 दिनारी. आतां 6,000 दिनारी, 6,000 दिनारी म्हळ्यार तितलें आमकां कळना. पूण आनी एक विशय हांवें सांगल्यार तुमकां कळटा. तें कितें गे म्हळ्यार एक दिनारी म्हळ्यार कितलें गे म्हळ्यार एक दिनारी म्हळ्यार तोबोळ एका दिसाक मेळची, एका दिसाक मेळची कूल. कळ्ळें मग? एका दिसाचो वावर केल्यार कितले कूल मेळटा? एक दिनारी मेळटा. तशें जाल्यार मगळ बाबांनो आनी भयणीनो कितलें ताका फारीक करूंक आसलें? कितल्यां ताका फारीक करूंक, कितल्या दिसांची कूल ताका फारीक करूंक आसली म्हणयेत. दिसांची न्हय, आमी कितें म्हणयेत गे म्हळ्यार वर्सांची म्हणयेत न्हय गे. कितल्या वर्सांची कूल ताका फारीक करूंक आसली? 1,60,000 वर्सांची. कळ्ळें गे? पळय कितलें देवें आसलें. आनी हो राय कितें करता? तितलें देवें फारीक करता. कितलो लक्की न्हय गे, कितलो लक्की तो. सर्ग तोपतो जाल्यार बरें ताका जायत न्हय गे. तें व्हड ताका बरेंपण त्या रायातावन त्या दन्यांतावन मेळटा. आनी हो इतलें देवें फारीक जाल्लो तो वेता, भायर वेता. वेता आसतना ताका आनी एकलो साकोर मेळटा, साकोर मेळटा. आनी त्या साकरान ह्या साकराक केल्लें रीण आसलें, देवें आसलें. तें कितलें सांगा? तें कितलें? केवल 100 दिनारी. 100 दिनारी म्हळ्यार कितल्या दिसांचो वावर? 100 दिसांचो वावर न्हय गे. एक चड म्हळ्यार 2.5 म्हयने काम केल्यार ताका तें फारीक करूंक जातें. पूण त्या साकराचें देवें, इतलें ल्हान देवें, तो आपणाक माफ कर म्हण मागता आसतना माफ करूंक तयार जाता गे? तयार जायना. बदलाक तो ताका बंदेंत घालता. जुदेवाच्या काळार मोगाळ भावानो भयणीनो बंदेंत घालचें कोणाक म्हळ्यार रीणकार्यांक मात्र. रीणकार्यांक मात्र. रीणकार्यांचे बंदड ती. आनी तांणी कितें करूंक आसलें गे म्हळ्यार तांकां बंदेंत घाल्या उपरांत तांच्या सैर्यांनी या तांच्या ग्रेस्त मनशांनी या तांच्या कुटुंबांनी तें फारीक करून तांकां बंदेतावन फाटीं हाडचें. व्हडली शिक्षा या व्हड पाताक केल्ल्यांक, व्हड अपराध केल्ल्यांक बंदेक वरिनातले. बदलाक तांकां खंय व्हरतले? खंय व्हरतले तांकां? तांकां एकच फाशी दितले या क्रुसार मारतले, तांकां मरण दितले. त्या देखून ही बंदड कोणाक आसली? खाली रीणकार्यांक मात्र. आनी वो साकोर त्या साकराक कितें करता? बंदेंत घालता. पळया ताका येदी व्हड काकूळट मेळिल्ली. फारीक करूंक असाध्य जावचें तितलें रीण ताच्या रायान धन्यान ताका माफी केल्लें. पूण हो साकोर अनेक साकराक ताका केवल 2.5 या 3 म्हयन्यांनीच फारीक करूंक जावचें तितलें येदें व्हड ल्हान रीण फारीक करूंक तो सलवाता. तो वळ कितें जाता उपरांत कितें जाता मोगाळ भावानो भयणीनो? ही गजाल रायाक कळटा.
राय कितें करता त्या साकराक कितें करता बंदणेंत घालता आनी म्हणटा तुजें सगळें रीण तुवें फारीक करता वरेग तुवें हांगासर आसूंक जाय. ते रीण ताका फारीक करूंक जाता गे. 1,60,60,000 वर्सां तो वाचता गे सांगा. 100 वर्सांय वाचना न्ही गे. तशें म्हळ्यार बॉक्सान घातलेल्याक आसा पळय जीन भर इटर्नल म्हणटा आमी इटर्निटी ताणें खंयसर रावचें पडटा बंदेंत रावचें पडटा. देव ताका तसली शिक्षा दिता. मग बाबांनो आनी भयणींनो हांगासर आमी समजात जें जाल्लें एक संगत आसा. जर म्हाका भावांनो भयणींनो आमचे पातकां आमी लेख घालीं जाल्यार आमकां आमचे बुद्धवंतकाय येवच्या त्या दिसांत हांव राजा म्हणटा आमी एज ऑफ डिजर्नमेंट म्हण आमी म्हणटा एज ऑफ रिजनिंग म्हणटा आमी. खंयचें बरें खंयचें वायट म्हणून आमकां कळोवंक सूर जाल्या उपरांत आतांच्या वेळार आतांच्या दिसा वरेग आमचे पातकां आमी रास घालीं जाल्यार ह्या पातकां लेख धरलें जाल्यार कितले पातकां आसतात न्ही गे. कितले अपराध आमचे आसतात न्ही गे. कितले अपराध आमचे आसतात. आमची चिंतना जावं पुरो आमचो मसोर जावं पुरो आमी दाखयलो द्वेश जावं पुरो आमी मागलो शिराप जावं पुरो आमी आनेकल्याक कश्टांत घालूंक केल्लें प्रयत्न जावं पुरो आमचे वंकटी चिंतना जावं पुरो आमचे वांक्यो दिश्टी जावं पुरो मतींत आमी आटयलेली मेळ्ळी चिंतना जावं पुरो ह्या आमच्या हातांनी केल्ली आमी कामां जावं पुरो आमचे थोडेपटे आमचे सरपण जावं पुरो आमी केल्लो मोस जावं पुरो आमी दाखयलेलें अविश्वासपण जावं पुरो तें लेख घाल्यार म्हाका बाबान आनी भयणीनो कितलेशें न्ही गे. पूण पळया जर आमी त्या देवा लागीं अळे आमकां माफ कर म्हणून आमी मागता आसतना आनी प्रत्येक जावन कुमसार असो सक्रामेंत आमी घेवंक घेता आसतना आमची सगळीं पातकां जर तूं तुजी महापातकां वसारशी तरी ती सगळीं तो तुका माफ करता. आमी तें बॉक्सान आमी घेता. तितलें आसता आसतना आमी उडास करया. आमी आमच्या हेरां भावांक आमच्या भयणींक आमच्या कुटुंबांतल्या सान्यांक जावं पुरो आमच्या कोणा एकल्या शेजाऱ्याक जावं पुरो ताणें आमचे विरोध केल्लें पाताक जावं पुरो सूख जावं पुरो 1 या 2 आसूंक पुरो न्ही गे वेगेने 1 या 2 आसूंक पुरो. म्हाका बाबान आनी भयणींनो आमी तें भुगसूंक कितल्या मापान तयार आसां तयार जाता कितलें झगडटा कितलें नांव आमी पाठ करता कितलो मसर आमी वोंगता कितलो द्वेश आमी दमन रावता उलोवन आमी बंद करता. थोडेपटी एक बरें कार्य आसल्यार एक इन्विटेशन सयत आमी दिवंक वचना न्ही गे दिवंक वचना. हांव मेल्यारी सयत हांव ताका बुगसूंचो ना म्हणलें उतर कितले फावटी आमच्या तोंडांत हांव आयलां. बायल गोवाक बक्षिता गे बक्षाणें दिलां गे. कितल्योश्यो बायलो गोवा लागीं जगन गोवाक बक्षन आसतना आवयच्या घरा आनी खंयच्या भाड्याच्या घरा वचून रावली नात. म्हाका हांगासर कळीत आसा कितलीशीं भुरगीं आवय लागीं स्वंत आवय लागीं रागार जाल्लेली आसात उलयनासतना रावलेली आसात. हांगासर हांव चिंता एक सोग आवय म्हज्या लागीं आयिल्ल्यो आसात आनी ताणें सांगलेलें आसा पोर एकली आयली हांगासर म्हाका आजून उडास ती म्हणटा फादर म्हज्या धुवेन म्हज्या लागीं उलोवंक तेंत सोडलां रागार ती आसा. म्हाका एक कॉल सयत एक फोन सयत ते म्हजें दूर करिना. पण म्हाका भावांनो आनी भयणींनो कितेंय एक जाल्ली सूख
आमी काण घेवन आमच्या मतींत दवरून त्याच मोर्तावरेक त्याच द्वेषान त्याच रागार आमी जियेना कितलीशीं जाणां कितलीशीं कुटुंबां खंय आसा बगसाणें खंयसर आसा बगसाणें तुटुलीं कुटुंबां तुटुलीं मनां तुटुले संबंद हेंच आमकां जायते फावटी दिसून येता एक सवाल आमच्या बगसाणें देवाच्या बगसाण्या बरी आसा मगळ बाबांनो आनी भयणीनो हांगासर दिल्ली एक सत्राय भिरांतेची सत्राय आमकां कांपव करचें तसली सत्राय हांगासर आखेर एक सांगलेलें आसा तें कितें म्हळ्यार थंयसर तो म्हणटा आनी तुमी हर एकलो तुमच्या बाबाक काळजान तावन बक्षिनांत जाल्यार तुमचो सर्गेचो बाप तुमकांय तशेंच करतलो तो तुमकां बक्षूंचो ना स्पश्ट द्वेष दवरून रागा रावून तुवें कितलें बरें केल्यार जर मगळ बाबान बेनीनो तुवें बक्षूंक बाकी आसा जाल्यार बक्षूनाय जाल्यार त्याच रागान त्याच द्वेषान आसाय जाल्यार तुवें केल्ल्या खंयच्याय बऱ्यापणाचो फळ तुका मेळचो ना बऱ्यापणा खातीर देव तुका बक्षूंचो ना त्या खातीर मगळ बावन बेनीनो ही उतरां आमकां भिरांतेची जावन आसूंक जाय देवाच्या बक्षांनी मेळाचे जाल्यार आमी बक्षूंक जाय मगळ बावन बेनीनो आमी बक्षूंक जाय हर एकल्याक पण आमी देवच्या बॉक्साने कांयच नाही देवान आमकां दिल्ल्या बॉक्सान्याक आमी सरी केल्यार आमी देवच्या बॉक्साने जुजुबी लेखाक मेळना तितलें पूण जायते फावटी आमी तितलेय बॉक्साने दिवंक मगळ बाबान आनी बेनीनो आमी फाटीं सरता आमी मन करिना असली कठोर जिणी आमी जियोन आसा पोरसेकलो बाबा येयलो हांगासर बाबा येयलो कितें गे बायल्यांनी गांवामध्ये कालंगी जालें आनी बायल्यान स्ट्रेट वचून कंप्लेंट दिला पुलीस स्टेशनाक आनी कंप्लेंट दिवन बायल आतां कोणाच्या तिच्या मावसेच्या घरा रावता के आनी ताणें पाप म्हज्या लागीं म्हणलें फादर तुमी ताका समजया म्हणून हांव त्या बायल मनशाक कॉल करनासा ती कॉलूच तुकली ना कॉलूच काडिना पाप वो इस्रायल वचून भायर सरला ऑलरेडी पयशे दिल्लेले आसात 60,000 करशिल्ले आसात के जर हो इस्रायलाक वचना ताणें एक बॉन्ड बरोवन दिला के तें कितें म्हळ्यार परतान कितले पयशे दिवंक आसा पळय ते सगळे ताणें फारीक करचे म्हणून आनी एक ताका सर्टिफिकेट जाय ते कितें म्हळ्यार तांचे काजार रेजिस्टर्ड ते रेजिस्टर काजार जाल्ले ते सर्टिफिकेट ताका जाय इस्रायल वचोन तें एक दिवंक हें बायल सतयता म्हणे पळयल्यार आनी तो घोव म्हणटा फादर कोणा खातीर हांवें त्या बायले खातीरच न्ही गे इस्रायल वेचें ल्हानशें बाळशें आसा भुरगें आसा थोड्या म्हयन्याचें भुरगें त्या भुरग्याक घेवन तें गेलां पळया मगळ भावान आनी भयणींनो पळया असल्यो गजाली जावन आसात असल्यो गजालींत आमी आसा आमी जर असल्या अंतू आसा देवातां बक्षांनी आमी अपेक्षुंचे म्हणल्यार कशें आमी आशा सोडून जियेचे देवाच्या बक्षांनी आमकां मेळ्ळा ना म्हणली आशा तितले कठोर काळीज काण घेवन आमी आसा जावं एमकोडांक जाल्यार वेता म्हणल्यार त्या रितीन आमी म्हणटा एमकोडांक जाल्यार गेल्या व्हरना हांव एमकोडांतूच रावता ताका बक्षूंचे परस एमकोडांकूच वेता म्हणल्यार चिंतपाक आमी जियेता आनी तुमी एमकोडांकूच वेतेल्यात कित्याक म्हळ्यार जेजू हांगासर फस्ट म्हणटा तुमकां बक्षाणें मेळचें ना तर मगळ भावान आनी भयणींनो आमचे बक्षाणें देवाच्या बक्षाणें बरें आसा गी म्हळें एक सवाल आयच्या दिसा आमी आमकांच विचारया जर ना जर देवाच्या बक्षाणें आमकां मेळोंक जाय आमच्या बक्षाणें देवाच्या बक्षाण्या बरें तें करया देवाच्या बक्षाण्यांक सरी समान जावन तें हाडूंक आमी प्रयत्न करया आनी ह्या खातीर
ह्या खातीर प्रत्येक जावन ह्या प्राचिताच्या काळार कोणाक सकड आमी भोगसूंक आसा, जावं पर म्हजो बापय, जावं पर म्हजो आवय, जावं पर म्हजी भाव, जावं पर म्हजी बहीण, जावं पर म्हजो शेजारी, जावं पर म्हजो इश्ट, जावं पर म्हज्या सांगात काम केल्लो, जावं पर म्हज्या केदाळागे आमकां वळख जाल्ली, कोणा सकट भोगसूंक तयार आसा ताका सगळ्यांक आमी बक्षिया. प्राचिताचो काळ असले कृपा आमकां आनी दिवं दी म्हणून आमी मागया. उबे रावया. मोगाळ बाबान आनी भयणीनो, काकुळतीचो बाप जावन